नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. फुडले पिळगेच्यो जीएसटी सुदारणा फाल्यां सावन लागू जातल्यो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज राष्ट्राक उद्देशून उलयतना सांगलां. गांवगिऱ्या वाठारांनी लोकां मदीं बायलांच्या भलायकी विशीं जागृताय निर्माण करप ही नारी शक्ती परिवार अभियानाची मोख आशिल्ल्याचें खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी म्हटलां. फुडले पिळगेंतल्या जीएसटी सुदारणाचो एक भाग म्हूण गिरायक वेव्हार खात्यान राष्ट्रीय गिरायक हेल्पलायनीचेर जीएसटी कागाळी निवारण सुविधा सुरू केल्या. आनी पर्पल फेस्ट गोवा 2025चो एक भाग म्हूण आयज फोंडा हांगा आयोजीत गोंय राज्य बुद्धीबळ चॅम्पियनशीप सर्तीचें उक्तावण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्या हस्तुकीं जालें. पुराय खबरो. फुडले पिळगेच्यो जीएसटी सुदारणा फाल्यां सावन नवरात्रेच्या पयल्या दिसा लागू जातल्यो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सांगलें. आयज सांजे वेळार राष्ट्राक उद्देशून उलोवप करतना मोदी हांणी सांगलें, फाल्यां सावन जीएसटी बचत उत्सव सुरू जातलो आनी लोकांक आपल्या आवडीच्यो वस्तू उण्या दरान विकत्यो घेवंक मेळटल्यो. ह्या सुदारणांक लागून देशाच्या विकासाची गाथा बदलतली आनी तरणाटे नव मध्यम वर्ग, शेतकार, बायलो आनी उद्देजकांक ह्या बचत उत्सवाचो व्हड फायदो जातलो अशें तांणी सांगलें. राष्ट्राच्या उदरगतीच्या प्रवासान दरेक राज्य एक समान भागीदार आसतले हाचेर तांणी भर दिलो. फुडले पिळगेंतल्या जीएसटी सुदारणा बचत उत्सव आनी नवरात्रा खातीर तांणी राष्ट्राक परबीं दिली. तांच्या सरकारान कर वेवस्था सोपी केल्या अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. आपल्या सरकारान 2014 वर्सा सत्तेर आयले उपरांत राज्यां आनी भागधारकां कडेन सल्लामसलत करून जीएसटीक प्राधान्य दिल्ल्याचें तांणी नदरेक हाडलें. नागरीक देवो भव ह्या मंत्रान आपलें सरकार मुखार वता अशें मोदी हांणी सांगलें. गांवगिऱ्या वाठारांनी लोकां मदीं बायलांच्या भलायकीच्या समस्या विशीं जागृताय निर्माण करप ही नारी शक्ती परिवार अभियानाची मुखेल मोख आसा अशें राज्यसभेचे वांगडी खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी म्हटलां. मये दिवचल हांगा पंचायत सभाघरांत आयज जाल्ल्या नारी शक्ती परिवार अभियानाच्या भलायकी शिबिराच्या उक्तावण सुवाळ्याक ते उलयताले. ह्या वेळार मयेचे आमदार पेमेंद्र शेट, दिवचलचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये, गोंय बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नाईक हाजीर आशिल्ले. ह्या शिबिराचो लाव 100 परस अदीक लोकांनी घेतलो. फुडले पिळगेंतल्या जीएसटी सुदारणाचो एक भाग म्हूण गिरायक वेव्हार खात्यान राष्ट्रीय गिरायक हेल्पलायनीचेर जीएसटी कागाळी निवारण सुविधा सुरू केल्या. सोमार सावन लागू जावपी सुदारीत जीएसटी दर आनी सूट चालीक लायल्या उपरांत एकीकृत तक्रार निवारण यंत्रणा इन-ग्रॅम पोर्टलाचेर गिरायक कागाळींचें निराकरण सुरू केलां अशें गिरायक वेव्हार अन्न आनी भौशीक वितरण मंत्रालयान सांगलां. ह्या श्रेणींत ऑटोमोबायल, बँकिंग, गिरायक उपयोगी वस्तू, ई-कॉमर्स, एफएमसीजी आनी हेर मुखेल उपश्रेणीचो आस्पाव आसा, जंय जीएसटी संबंदीत कागाळी नोंद जातली. आतां गिरायकांक टोल फ्री क्रमांक 1915 वा इन-ग्रॅम पोर्टला वरवीं 17 भाशांनी आपल्यो कागाळी नोंद करपाक मेळटात अशें मंत्रालयान म्हटलां. लायन्स इंटरनॅशनल प्रांत 317B च्या भांगरा महोत्सव वर्साच्या निमतान पयलेच खेपे रवींद्र भवन मडगांव हांगा फाल्यां 22 सप्टेंबराक सांजे वेळा 4 वरांचेर गोंय आनी कर्नाटक प्रांत व्यापी शिक्षक अभिनंदन सुवाळो आयोजीत केला. लायन्स 317B प्रांता वतीन प्रांत राज्यपाल लायन्स जय अमोल नायक हे गोंय आनी कर्नाटकांतल्या सुमार 50 नामनेच्या लायन्स क्लबांनी नामांकीत केल्ल्या 50 समर्पीत शिक्षकांचो भोवमान करतले. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून गोवा समग्र शिक्षा शिक्षण संचालनालयाचे राज्य समन्वयक जॉन सिल्वेरा हे हाजीर आसतले आनी गोवा जलतरण संघटनेचे अध्यक्ष योगीराज दिगंबर कामत हे मानाचे सोयरे म्हणून हाजीर आसतले. तशेंच रवींद्र भवन मडगांवचे अध्यक्ष राजन तालक हे खाशेले सोयरे म्हणून ह्या कार्यावळीक हाजीर आसतले. आमोण्या आयुश्यमान आरोग्य मंदिर आनी आमोणच्या पंचायतीच्या जोडपालवान सेवा पखोवडा निमतान घडोवन हाडिल्ल्या भलायकी शिबीर आनी सर्तीक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. हें शिबीर स्वस्थ नारी स्वस्थ परिवार अभियाना खाला गांवांतली बायलां आनी आमोणच्या शाळेंतल्या चलयां खातीर आशिल्लें. ह्या वेळार सरपंच सागर फडते, पंच वांगडी दिया सावंत, अनिशा आमोणकर, स्वयंपूर्ण मित्र रोहन घाडी, डॉ शांभवी गाडगीळ हाजीर आशिल्ले. ह्या शिबिरांत भलायकी विशीं जागृताय, बायल सक्षमीकरण कार्यावळी जाल्यो. कोंकणीतले म्हालगडे तियात्र कलाकार रॉक डायस हे काल शेनवारा संवसाराक अंतरले. तांची पिराय 73 वर्सां आसली. एक उत्कृश्ट कलाकार आनी गायक म्हणून तांणी आपली सुवात मेळयिल्ले. ते राय हांगा रावताले. 16 मे 1952 दिसा
तांचो जल्म जाल्लो. डायस आनी जो पेरी हांच्या बोमैकान ह्या तियात्रांतल्यान माचयेर पदार्पण केल्लें. जुरामेत, हांव एकलोच, तुकाच लागून, गोवायना हे तांचे कांय नामनेचे तियात्र. जो पेरी, सी अल्वारीस, प्रेम कुमार, जुजे रॉज, अनिल कुमार आनी हेर नामनेच्या दिग्दर्शकां तियात्रांनी ताणें काम केल्लें. 1000 परस चड गितां सादर केल्ल्या डायस हांणी आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाचेरूय गितां सादर केल्यात. गोवा तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष अँथनी बारबाजा हांणी डायस हांच्या मरणा विशीं दूख उक्तायलां. ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्र हंगामी खबरां वाचकां खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचें प्रभुत्व आसप गरजेचें. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. अर्ज धाडपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर 2025 आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. फोंडेच्या हॉटेल मिनिनो एक्झिक्युटिव्ह हांगा दिव्यांग व्यक्ती खातीर गोवा राज्य बुद्धीबळ चॅम्पियनशीप आयज आयोजीत केल्ली. ही सर्त आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्ट गोवा 2025चो एक भाग म्हणून आयोजीत केल्ली. ह्या सर्तीचें उक्तावण समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी आयज केलें. ह्या कार्यावळीक खास आमंत्रीत म्हणून गोवा राज्य खेळा संचालक डॉ. अजय गावडे, गोवा राज्य बुद्धीबळ असोसिएशन फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटीचे अध्यक्ष संजय बेरुडकार, इव्हेंट डायरेक्टर डॉ. केतन भाटीकर, संजय कवळेकर आनी समीर नाईक आनी हेर मानेस्तां हाजेर आशिल्ले. दिवली पेटोवन मानेस्तांनी सर्तीचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार उलयतना मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें की गोंयांत 9 ते 12 ऑक्टोबर मेरेन आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्ट आयोजीत केलां. हाचो एक भाग म्हूण दिव्यांग जन खातीर जायत्या सुवातींनी वेगवेगळे खेळा कार्यावळी जातल्यो. पर्पल फेस्ट महोत्सव दिव्यांग खातीर क्रांती जावन मुखार सरपाक लागल्या. सगळ्यांनी ह्या महोत्सवांत वांटो घेवचो असो उलो मंत्री फळदेसाय हांणी मारलो. उत्तर गोंय जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्यान 25 सप्टेंबर 2025 दिसा आयोजीत केल्ल्या विधानसभा अधिवेशन सत्र काळात पर्वरेच्या विधानसभा प्रकल्पा सरभोंवतणच्या 500 मीटर वाठारांत आनी पणजी पुलीस स्टेशनाच्या वाठारांतली खंयचीय भौशीक सुवात, पायंड, गल्ली, रस्तो, चौक वा खंयचेय उक्ते सुवातेचेर 5 वा चड व्यक्ती एकठांय येवपाक आनी मिरवणूक काडपाक वा आयोजीत करपाक, आर्मां वा लाठी, तरसादी, भाले वा सुरे ह्या सारकी शस्त्रां बाळगुपाक, लावडस्पीकर लावपाक, घोशणा दिवपाक आनी माराणे पेटोवपाक बंदी लागू केल्या. 20 ते 28 नोव्हेंबर मेरेन गोंयांत वर्सुकी आयोजीत जावपी इफ्फी म्हळ्यार आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या 56व्या आवृत्ती खातीर iffigowa.org ह्या अधिकृत संकेतस्थळार प्रतिनिधी नोंदणी सुरू जाल्या. फाटल्या वर्सा सुमार 10,000 प्रतिनिधींनी चित्रपट महोत्सवा विद्यार्थी म्हूण आनी वेवसायीक म्हूण दरेकी 1,200 प्रतिनिधींनी ह्या महोत्सवा खातीर नोंदणी केल्ली. फिल्म वेवसायीक आनी चित्रपट मोगी लोकांनी GST सयत 1,180 रुपया भरून डेलिगेट पास मेळोवपाक अर्ज करूं येता. विद्यार्थ्यांनी लेगीत प्रतिनिधी म्हूण अर्ज करूं येता. विद्यार्थी नोंदणी खातीर शुल्क आकारचे नात. भारतीय पॅनोरमा विभागांतले 25 वेंचून काडिल्ले फीचर फिल्म आनी 20 बिगर फीचर फिल्म हे भायर 105 सहभागी देशांतल्या 270 वयर चित्रपटांचे प्रदर्शन पळोवपाक नोंद जाल्ल्या प्रतिनिधींक प्रवेश मेळटा. खेळांत क्रिकेट. दुबयन आयज आशिल्ल्या कप T20 क्रिकेटच्या सुपर 4च्या दुसऱ्या मॅचीन भारत पाकिस्ताना आड खेळटलो. ही मॅच भारतीय वेळा प्रमाण राती 8 वरांचेर सुरू जातली. सर्तींतली ही दोनूय पंगडां मदली दुसरी मॅच आसतली. काल राती जाल्ले सुपर 4चे पयले मॅचीन बांगलादेशान श्रीलंकेक 4 विकेटींनी हारयलो. हवामान. राज्यांत सध्या पावसाचो नेट उणो जाला. आयज खंयच व्हड पावस पडिल्ल्याची वा वादळी वाऱ्याची नोंद जावंक ना. आयज पणजे चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 24.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. मुरगांवां चडांत चड तापमान 31 डिग्री आनी उण्यांत उणें 24.8 डिग्री तापमान नोंद जाला. परतून एक फावट मुखेल खबरो.
फुडले पिळगेच्यो जीएसटी सुदारणा फाल्यां सावन लागू जातल्यो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज राष्ट्राक उद्देशून उलयतना सांगलां. गांवगिऱ्या वाठारांनी लोकां मदीं बायलांच्या भलायकी विशीं जागृताय निर्माण करप ही नारी शक्ती परिवार अभियानाची मोख आशिल्ल्याचें खासदार सदानंद शेट ताणावणे हांणी म्हटलां. फुडले पिळगेंतल्या जीएसटी सुदारणाचो एक भाग म्हूण गिरायक वेव्हार खात्यान राष्ट्रीय गिरायक हेल्पलायनीचेर जीएसटी कागाळी निवारण सुविधा सुरू केल्या आनी पर्पल फेस्ट गोवा 2025चो एक भाग म्हूण आयज फोंडा हांगा आयोजीत गोंय राज्याची बुद्धीबळ चॅम्पियनशीप सर्तीचे उक्तावण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांचे हस्तुकीं जालें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.